Hi guys, welcome back to my channel. I hope y'all are doing good. Ami bore hai. So it's been a long time. I didn't post any vlog. So New Year abhi kai post kella. So happy New Year. Kaise ho tumge New Year bhi? Magsang comment section. Just eyes Friday, so off. And it's a job pala. Just enjoying this view. Eyes much a torn hand do mortgage. Sorry brightness now. Punya with cup of my tea. Chop it on. So chop it met तुमका. Ali हमने Christmas decoration तैसे हाँ तो चांदा ले लो. ते कार्ड पर दे. Guys breakfast दाखवूँ को ना. एक आधा bread चा. Guys मुझे video quality कैसे तेती सांगा या. I'm just vlogging को ता. मुझे new iPhone Pro Max आचे सान. आणि आता तुमके सांगता इतने गोरा हाँ. तेम hanging skeleton के लो आता कोई तो. ते गोरा तुम hanging skeleton दिसते पड़ा नो. Delivery. Selam teşkun. Ete. Amigara. So guys, I'm at my cooking koro ita. Ice chitila stew kota mon. So I guess that first time try kota stew. Let's see. So stew kurpain beef gila. Teka according to the taste salt laila ani ginger garlic paste. Mix it really well. Ani te side indola marination console. My pork gela, pokaku salt and ginger garlic paste laila, and then be side indula. So हमके पोका आणि beef दोन्ही marination ready है. And yes to our main ingredients pork, beef, carrot, potato, onion, tomato, आणि green peas. So हांग उदक गेला macaroni boil करपा आणि उदक शिजोल म्हणटरी तितून हांवें तेल आनी मीठ घायला. मीठा व्हिडिओ घेवपा विसरले. मागीर हांवें तितून हें एड केला macaroni एड केल्या. मागीर एक पॅन घेयल्याक हांडी तितून हांवें तेल घायलां. तेल मातशें तापल म्हणटरी तितून हांवें पियाव घायला. तियाव तो बरो भाजिला. तो मातशें ट्रान्सलुटन्स जावपा जायो, ट्रान्सपरंट जावपा जायो. एसो स्टेजी तो पावपा जायो. लायट पिंकीश जावपा जायो. हिंगा तिकी कालाफुरान मिरयां कोण केलें तितून पियावां घायलें फोण्णां फ्राय करपा. मागीर हांवें टोमॅटो घायला. ते मातशें फ्राय केलां फॉर 5 minutes until it softens. ते टोमाट मातशें सॉफ्ट जावपा जाय. सायड बाय सायड आमी मॅक्रोनी चॅक करपा जाय ती सॉफ्ट जाल जाल्यारू. आनी टोमॅटो आमगे सारके मॅशी जावपा जाय. ते अशें करून मिक्स जावपा जाय सारके सॉफ्ट जायन. टोमॅटो मातशें सॉफ्ट जाल म्हणटरी आमी आमगे बीफ घालपा जाय. मिक्स करपा जाय. ते होण्णाके बीफ मिक्स जावपा जाय तो फ्लेवर येवपा. आनी हांवें बिफांक कांय उदक एक्स्ट्रा एडिशनल उदक एड केलो ना. तें मांसाचें सुटोलां
तें चूज केला हांवें. Cook it for 15 minutes. आनी सायडी मुगे मॅक्रोनी शिजोवली. हांवें तें थोंडे उदकां सोडलां तें ओवर कूक जावपा नाका म्हूण. आफ्टर 15 minutes मातशें चॅक कोराय तें जालां जालें ना ताजेर उदक सोडलां चोय. आफ्टर 15 minutes पोक एड करपाचें आनी तें तितून सारकें मिक्स करपाचें. हिंगाय बी उदक घालपा न्हू तें बिफाचें उदक सुटोलें तेतूंतल्यान न्हू तें शिजतोलें. तें बी कूक इट फॉर 15 minutes. तें बी 15 minutes चॅक कोर पोक जाल जाल्यार मागीर तितून बटाट घाल आनी तें बी एक 5 minutes एश कूक कोर. आफ्टर दॅट कॅरट एड कोर कित्याक कॅरट रोखडे जाता सो मातशें लेट एड करपाचें आनी तें एक 2 to 5 minutes कूक कोर. कॅरट कूक जाल म्हणटरी मॅक्रोनी घाल आनी लास्ट ग्रीन पीस घाल. मोको फ्रोझन ग्रीन पीस आहलोले आनी कूक इट फॉर 2 minutes. एनिया गायज मुगे स्टू रेडी जाला. होप तुमकां हांवें दाखयलें तें तुमकां लायक जालां आसता म्हूण. आनी तितून इल्लो हल्दी पावडर घातला लास्ट. बस जाला. आनी आयज हांवें स्टू केलोलो फर्स्ट टायम. केस जालो तो म्हाका सांगाय कमेंट सेक्शना प्लीज. And that's it guys. Hope you like my video. If you do like my video then please do like, share and subscribe to my channel. Mogasu.